चेक्ड बाय दोतोर या उपक्रमाच्या यशा उपरांत जय 40,000 महिलांक आरोग्य तपासणी केली. आता डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या नेतृत्वाखाला सरकारान प्रतिबंधात्मक आरोग्य सेवेत म्हणजे प्रिव्हेंटिव्ह हेल्थ केअरचेर लक्ष घातला आणि हेल्थ विथ आयुर्वेदा हो उपक्रम सुरू केला. CMच्या बर्थडे निमतान गोवा कॉलेज ऑफ आयुर्वेदा अँड योगिक सायन्स हरवळे हांगा या उपक्रमाचे उद्घाटन केले. गोंयभर हेल्थ विथ आयुर्वेदा हो कॅम्प घडोवन हाडपाचो ठरयलो आनी एक विजन क्लियर आसा म्हणजे प्रिव्हेंटीव हेल्थ केअर इतक्याच खातीर गोंयांत वाडटी दुयेंसां जर आमी पळयता प्रेशर वाडटा लोकांचो, डायबिटीज वाडटा लोकांची, टेन्शनां वाडटा लोकांची, कॅन्सर वाडटा आनी डे बाय डे डायलिसीसचे पेशंट वाडटा आनी सो मेनी डिजीज आर देर. म्हणजे क्रॉनीक डिजीज आमी जर पळयले म्हणजे आमी जर ज्या आयुर्वेदात म्हणटा त्या प्रमाणे दिनचर्या ऋतुचर्या जर फॉलो केले ना आणि अशाच पद्दतीत जर हे वाढत रावले म्हणजे हांवें एकदां भयान सांगता की चुकून आमकां डायलिसीस युनीट पंचायत लेवलाचेर सुरू करचें पडचें न्ही म्हणून म्हाजी चिंता आसा की ते निदान PHC लेवलाचेर आतां तितके पर्यंत पुरो आतां थारोवया. आनी ताका लागून म्हाका दिसता हांव गोंयभरच्या लोकांक उलो मारता की तुमी प्रिव्हेंटीव हेल्थ चॅकअप करपाक सुरवात करात. सुरवातीकूच मातशी डायबिटीज आसा, मातसो जर प्रेशर आसत जाल्यार तेजी वखदां घेवपाक सुरवात करात जेणे करून स्ट्रोक येवचो न्ही, डायबिटीज जावची न्ही, किडनी फेल्युअर जावचें न्ही आनी लाँग रन आमकां हेल्दी लायफ जगपाक जाय. DDSSY आणि आभा कार्डची नोंदणी या शिबिरांत केली वतली. फुडल्या 40 दिसांनी सगळ्या 40 मतदारसंघांनी ही शिबिरां राबयतले. या शिबिराचो लक्ष प्रिव्हेंटिव्ह हेल्थ केअर आणि आयुर्वेदा बेस्ड ट्रीटमेंट आसा. I am Dr. Meenal Joshi, Deputy Director Ayush. On occasion of Honorable Chief Minister's birthday, we are starting multi-speciality Ayurveda health checkup camps. Throughout all over Goa, these camps will be starting from today. For this camp at Sakhri, we are expecting around 1,000 people's footfall. 1,000 plus people's footfall because for the first time in Goa, we are taking this initiative with the idea of Ayurveda specialties introduction to the people because Ayurveda has got so many kaleidoscopic branches but so far people have never come across with these branches and people do not know that there are so many things available in Ayurveda which can avoid their operative surgeries, which can avoid their major drawbacks of lifestyle, major drawbacks of non-communicable diseases and the style of living which is taught in Ayurveda has to reach to people. The way nowadays people's diabetes, blood pressure, stress, insomnia, all these things are increasing. It is basically because of stress and their wrong lifestyle. So here is Ayurveda which will teach you. It is a science which will teach us a beautiful life how one has to follow in each season. In each season, it is recommended which are things to be eaten, which are not to be eaten. It is full guidance of life and it increases your productive years of life. Well, if you are suffering from cancer and your years are prolonged with the medicines, that is not a productive life. But when you are healthy, that health if reaches longer period, then it is a productive years are getting added in your meaningful life. Ayurveda increases your meaningful life. And this is more important in today's life, which with the help of our Chief Minister's vision has reached and is reaching, will be reaching to the people through these camps. Please join us. Take a benefit. Ophthalmology, obstetrics and gynec, general surgery in rectal diseases, then general medicine, panchakarma, pediatric,
these are all branches, even skin, these are all branches. We have got specialists in Goa, and we are taking all these people to you through these camps. So please join us, take benefit of it. देव बरे करो. लाभार्थ्यांक मोफत आयुर्वेदिक औषध वाटप जातले. जीवनशैली संबंधित आजार आणि मधुमेह, हाय ब्लड प्रेशर, ताण, निद्रानाश यासारख्या आजारांचेर आयुर्वेदिक उपचार जातले. माझे नाव सुभाष शंकर मळे. हांव हांगासर हेल्थ आयुर्वेदा विथ हेल्थ ह्या कॅम्पाक हांगासर साई नर्सिंग इन्स्टिट्यूशन हांगा येयल्लो आसा. हांव हांगासर म्हाजें जनरल चॅकअप केल्लें आसा. म्हाका फक्त की म्हाजें प्रिकॉशनरी मेजर म्हणून हांवें हांगासर हेल्थ चॅकअप केल्लें आसा. हांवें नाडी परीक्षण केल्लें आसा आनी हो एक बऱ्यापैकी हो उपक्रम आसा. भारतीय जनता पार्टीन सगळे कडेन हो उपक्रम राबलेलो आसा. हांगासर हो पयलो कॅम्प आसा. तेज्या उपरांत हे सगळे कॅम्प गोंयभर चलतले. सगळ्यांनी हेचो लाभ घेवचो. कारण कित्याक तर आमी प्री मेडिकल चॅकअप करिना आनी ते प्री मेडिकल चॅकअप अत्यंत गरजेचें आसा आनी ते सरकारान हेल्थ विथ आयुर्वेदा म्हणून केला. ते सगळ्यांक हेचो उपभोग घेवचो आनी हेचो सोय घेवची. बऱ्यापैकी हांगा मुक्त आसा. माझे नाव ज्ञानेश्वर कृष्णा पेडणेकर. हरवळा साखळी हरवळा येयला हांव. तेन्ना हांगा सगळें कितें जाता तें बेस्ट आहा. दोतोराची चॅकींग बेस्ट आहा आनी बरें दिसता हांगा येयल्लें आमकां. कितें सांगच्यो बऱ्यो. नमस्कार, म्हजें नाव गोपाळ महादेव सुर्लकर, एक्स झडपी पाळी कॉन्स्टिट्युएन्सी आणि BJPचो स्टेट एक्झिक्युटीव गोवा प्रदेश. आज खरेंच आमचो खुशीचो दीस आसा. आमचे लाडके लोकप्रिय धडाडीचे लोकनेते डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचो आयज वाडदिवस आसा. पयल्यान पयली सकाळी वाडदिवस त्यांच्या घरा कडेन असंख्य लोक, गोंयचे लोक येवन साजरो केलो. कंटिन्युअस तांकां थंयसर मेळ्ळे आनी तेज्या नंतर हांगा आयुर्वेदा कॅम्प हांगासर तेजें उद्घाटन जालें आनी अफाट लोकांनी हेजो फायदो घेतलेलो आसा. म्हणून हांगासर सगळ्यांनी जे फायदो घेतला, हांगासर जेंच्यांनी येवन उपस्थिती लायली तांकां सगळ्यांक मनाकाजांच्यान धन्यवाद. आयज आमकां खुशीचो दीस. आयज दोतोरान ज्या पद्दतीन ह्या 7-8 वर्सांक जी गोंयाची उदरगत जाल्ली आसा, स्पेशली साखळेन आमची जी ग्रामपंचायत बिल्डींग म्हण, आमकां जी स्कूल म्हण, GPS हायस्कूल आनी आयुर्वेदा जी आमची साई नर्सिंगाची जी कॉलेजी आसा त्यो सगळ्या लोकांक, सगळ्या भुरग्यांक, गोंयच्या भुरग्यांक खूब खूब उपयोगी पडलेले आसा. जेन्ना गोंया भायर वचून जेन्ना हे शिक्षण घेवपाक लागून वयताले तो आयज आमच्या गोंयान सगळ्या भुरग्यांक काणकोण ते केप्यां ते आमचे पेडण्या पर्यंत आमच्या सगळ्या भुरग्यांक हो फायदो जाल्लो आसा. विजनरी नेतृत्व असलेले आमचे दोतोर आसा आनी तेंच्यांनी फुडले जे शिक्षणाचे म्हण, जॉब ऑपॉर्च्युनिटी म्हण, प्रत्येक फिल्डान प्रत्येका खातीर कितें ना जाल्यार कितें केल्लें आसा. तो जल्माक येयल्लो भुरगो तो जाणटो मेरेन आमच्या दोतोरान सगळ्यांचे बरें चिंतलेलें आसा आनी बरें केल्लें आसा. अशा दूरदृश्टी नेत्याचो आयज वाडदिवस असंख्य लोकांनी हांगासर येवन आपले ते दोतोरा बद्दल जे प्रेम व्यक्त केला ताका लागून तांकां सगळ्यांक धन्यवाद. आनी तशेंच आयज सांजचो रवींद्र भवनान सगळ्यांच्यो विसीस घेवपाक दोतोर उपलब्ध आसतलो. ताका लागून तुमकां सगळ्यांक आवर्जून सांगता की तुमी थंयसर येवचें. आयज परत एकदां हांव दोतोराच्या हेल्थाक आनी दोतोराच्या फुडल्या कार्यावळीक देवा कडेन मागता की तेंच्यांनी तांकां बरें तेंचे हेल्थ आनी फुडले विजनरी नेतृत्व आसा ते दवरपा खातीर तांकां आशिर्वाद दिवचो. मनाकाजांच्यान धन्यवाद. माझे नाव प्रीती प्रभाकर गांवस. हांव हांगा चॅकअपाक गेल्लें. म्हाज्या दोळ्यांचो प्रॉब्लम आसलो. म्हाज्या दोळ्याचे प्रॉब्लम दाखयला हांवें. थंय म्हाका मेडिसन दिलें. मागीर कानाचो प्रॉब्लम आसलो.
कानूय चेक केले आनी बऱ्यापैकी दोतोरांनी आमकां हें केलें तशेंच गायडूय बी बरें असले मागीर तेज्या उपरांत आमकां दोतोरान गुळयो बी बरोवन दिवन हांगाय बी गुळया कडेन येयले मेडिसीन व्हरपाक तेन्ना मेडिसिनूय बी आमकां बरे भशेन दिलें बरे भशेन सांगलें आनी आमी बरें हें केलें. मुख्यमंत्र्यांनी आयुर्वेदिक उपचार मोफत करून गोंयकारांची हेल्थ सुदारपा लागून मोठो निर्णय घेतला. नागरिकांनी अशा शिबिरांचो लाभ घेवपाचो आणि आपल्या नातेवाईकांक सुद्धा लाभ घेवपाक प्रोत्साहित करपाचे.